सो हाय हॅलो एवरीवन, कशी आसा तुम्ही सगळी. आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आम्ही बीन बरी आसा. अँड हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आयच्या न्यू ब्लॉगान. मातशे दोळे न्हू झेमलेल्या भशेन दिसता बिकॉज काल रातची बाबून न्हू सारकें न्हिदोंक दिवंक ना. तेच्या न्हू हातीचे हे स्किनाक जो प्लाम आसा न्हू तर खूप खाज येताली आणि रातभर खाजयतालो. ओके, खाजयतालो तो सेपरेट खबर, बट माझे केस भितन मेळटाले आणि केस ओडून ओडून खाजून खबर ना तो न्हिजेन कितें करतालो आणि म्हाका मागीर ती जाग जाताली न्हू आणि मागीर झेमूच पडोंक ना. सो लिटरली ही खबर रातच्या 3 जाल्ली आसा. सो 3 ते 5 म्हाका झेम पडोंक ना आणि आतां सारको फेस न्हू टायर्ड आसल्या भशेन दिसतालो सकाळीं उठ्ठकूच. तरी तसल्यांनी न्हू ताका उठयलें, स्कुलाक बीन धाडलें आणि आतां न्हावन मातशें फ्रेश दिसता. अशें म्हणटात न्हू जागरण जातकूच गरम गरम उदक बरें न्हावन घेवंक जाय. जितली बीन थकावट आसता, जे आमचे फूल अशें लायक टायर्डनस आसता ती सगळी वयता. सो तशेंच आतां म्हाका मातशें कशें दिसता, बरें दिसता. सो आतां तुमी पळोवंक शकता सगळी घरांतली कामां जाली आणि खुबशें अशें फ्री आसा आतां हांव. अँड झाडाचें न्हू हांवें हें पळय दाखयता तुमकां. सो मिनी ब्लॉगूय हांव थोड्या दिसांनी शेअर करतलें तुमच्या बरोबर. बट हें हांवें ऑनलायन ऑर्डर केल्लें आसा. सी वाजस. हांवें म्हटलेलें न्हू तुमकां की म्हाका जेन्ना मूड येतलो तेन्ना हांव म्हाजें गार्डनिंग प्लॅन स्टार्ट करतलें. सो हें म्हाका 200 एंड कितले मे बी 300 280 बीन अशें आसतलें. सो 280 न्हू 5 पीस असले येयल्ले आसा आणि खूब फॅन्सी दिसता ते व्हाईट कलर आणि हेका डिझायनूय बरी आसा लायक ह्या भशेन पळय. आणि हाज्या बर हे 5 क्वॉन्टिटी आसा. ओके, आणि हाज्या बर एक छोटे छोटे हे ट्रेज येयल्ले आसा. म्हटल्यार उदक बीन अशें लीक जावंक जायना. पळय उदक पडलेलें उदक आसा हेतून बिकॉज सकाळीं हांगा जी फाटली झाडां आसा न्हू ताका उदक घालता आसतना हातूनय मातशें गेलें. सो आतां न्हू इतलें वत आसा भायर, मूड तर जाता माती भरून दवरपाची बिकॉज जशी जशी झाडां म्हाका मेळटली न्हू तशी तशी मागीर लायत वचपाचें. बट म्हाजें मन अशें जाता की भायर वचून न्हू बरे भशेन माती फूल हाडून हेतून घालून दवरपाचें. म्हटल्यार वाजेच रेडी दवरपाचें आणि जशी जशी झाडां मेळटली न्हू ती हाडून एक एक प्लक करून दवरपाचें. बट वत असल्या कारणान म्हाजो मूड तर जायना. बट स्टील आय एम फोर्सिंग माय सेल्फ. आतां हे एक न्हू कितें म्हणटा कंटेनर, हो एक बेश्टो आसा म्हाज्या घरान. ओके, सो हांवूय चिंतता की ताकाय खंय तरी यूज करुया म्हटल्यार झाडांत लावपाक. आतां एक मूड येयलोच न्हू सो चिंतता हांव, पळोवया कशें कितें. बट हे कंटेनराक न्हू हो पळय हांगा 2 होल करूंक जाय म्हाका. हे ट्रान्सपरंट मातशें अशें दिसता हांगातल्यान. सी अशें ट्रान्सपरंट मातशें पातळशें आसा ताका 2 होल्स करूंक जाय. सो हे पळय हांगा येदो मातसो कॅमेरा बरे भशेन सेट करूंक ना. हांगा होल करतलें हांव. बरे 2 होल करून घेवंक जाय, हांगा एक आणि हांगा एक. ओके, तांकां ऑलरेडी पॉयंट्स आसा होल करपाचे बट बारीक पॉयंट आसा. म्हाका मातशें व्हडले करून घेवंक जाय. बट आतां कितें करूं, वचो माती हाडून दवरूं कांयच कळना. बिकॉज ऑलरेडी न्हू म्हाका टिचरीन 2 झाडां दिल्लीं आसा आणि ती बेश्टी ह्या कुंडेनी हे पळय बेश्टी रोवन दवरली. सो एकूच वाजान जायते सगळें अशें भरोवन भरोवन दवरीत आसा हांव आनी तें म्हाका नाका. ताका लागून आय हॅव प्लॅन की आतां मातशें गार्डनिंग करपाचें. घोव आनी चेडो म्हाका मातसो पॉयंट मारीत आसा की तूं वेस्ट करता, पयसो वेस्ट करता फालतू थिंग्सान. बट न्ही यार, एक आतां स्वताचें घर जालें म्हणटकूच मातशें असलें कितें तरी जायच न्हू, खंयतून तरी लायक बिजी रावपाक, खंयतून तरी इंट्रस्टेड रावपाक. अँड पळोवया, वयता आतां हांव. माती दुसऱ्या प्लॉटान न्हू काम चालू आसा आनी तांच्यांनी खणलेलें आसा. सो आयतीच उतर माती मेळटा जाल्यार हाडलेलें अशें बरें दिसता. सो कितें करूं, हे कुंडेत घेवन वचो कितें एक बॅग घेवन वचो कांयच कळना. पळयता सपोज एक व्हडली बरी प्लास्टीक बॅग मेळटा जाल्यार तातूंतच भरून हाडटा आनी हांगा बसून ती सगळी कामां करता. जेवण बीन सगळें जाल्लें आसा. सकाळीं पुसलें, झाडलें, रांगोळी घातली, देवाक दिवो दाखयलो, सगळें जालें. म्हणून म्हटलें आयज हें काम घेवया. चलो तर आतां इतलें तुमच्या बरोबर उलयलें, तुमकां सांगलें बीन न्हू वाजीस हाडलें आनी माती हाडूं काय नाका म्हणून. सो बेकार बसच्या परस बेश्टें खाटीर लोळोन रावतलें हांव. सो हें काम तरी केल्लें बरें दिसता. ओके, सो वयता सकयल. फर्स्ट दाखयता तुमकां खंयची माती घेवपाचो प्लॅन आसा तो. ओके, चलो दाखयता. कपडे पळय हांवें कशें सुकोवपाक घातले ते. सकाळीं थंय वत आसलें म्हणून आनी जेवण बीन सगळें रेडी जालें. किचन हांवें काल न्हू बऱ्या भशेन क्लीन केलो. खूब म्हणजे सगळें निवळ दवरलें हांवें हांगा. खूब म्हटल्यार खूब टायम लागलो. एक रातचें वरभर तरी लागलें म्हाका. सो हांगा जेवण दवरलें. देन हांगा बीन बरे भशेन डबे बीन सेट केल्ले आसा. अँड ओके, बेजिनान आयदनां आसा सकाळच्यान आसा ती. सो पळोवया मागीर धुवया. आनी फ्रीज मातशी म्हाका खाली खाली दिसताली म्हणून हो डोरेमॉन दवरलो. ओके,
हातून 500 रुपया आहले ते काडले हांवें बिकॉज आयज म्हाजी आनी 2 पार्सल येवपाची आसा. कितें पार्सल ते मागीर हांव दाखयता तुमकां. सो आतां येयलें हांव हॉलान, पळोवंक शकता तुमी. दिवो बीन दाखयल्लो आसा हांवें. सो देवाची पुजा बीन जाल्ली. हांव आतां तुमकां दाखयता म्हाका माती खंयच्यान हाडूंक जाय ती. ओके, हे पळय, हे प्लॉटार न्हू काम चालू आसा आनी हांगा ही माती म्हाका जायी आसा. सो ती माती घेवपाचो प्रयत्न करता हांव. फाटल्यान वयचें पडटलें म्हाका. आनी हांगा हे लोक काम करता. असो तांकां काम करूनी माती घेवपाक कोणाची काय बंदी ना, बंधन कांय ना. सो वयता थंय वयता. वत पळयात कसलें आसा तें. सूर्य देवता आपलें काम करता. खंय गेलो सारकें कडक वत दिवन. आनी म्हाका म्हाजें काम करूंक जाय. सो वयता हांव. गायज थकलें हांव आनी पार्सलवालो येयलो आनी फाल्यां दाखोवपाची व्हिडिओ आतांच दाखयतलें हांव तुमकां. हे पार्सल रिसीव जालें. आतां थकलें कित्याक दाखयता तुमकां. बालदी भर माती हांवें, ओ गॉड, एकटो बाबडो घोवणी येयलो आनी ताणें म्हाका बालदी भर माती भरून दिली. बट हांवें त्या प्लॉटांतल्यान अशें भोंवून थंय व्हरोन बालदी दवरली. ती पळय गेटी कडेन दिसता न्हू. आतां बालदी भरून माती आसा. बालदी घेवन वयर चडोंक जावचें ना म्हाका. बट स्टील ट्राय करता. बाल्कनीन सुशेगाद बसून काम करूं येतलें. आय वील ट्राय. एंटडेन इतली झाडां हांवें आतां काडून हाडली. सो वयले वयले सॅम्पलिंग कट केलें. ओके, म्हाका इतली नॉलेज ना खंयच्यान अशें लायक आई म्हणटा की 2 अशे जॉयंट आसता न्हू, थंयच्यानूच मातशें कट करूंक जाय मागीर ती झाडां बरी जगता म्हणून. सो झाडां हाडली. बालदी हाडून न्हू हॉलान दवरली. ओके, सो बालदी हांगा बाल्कनीन घेवन येता. खूब टायर्ड जालें आनी बालदी वयर. फायनली बालदी हाडली पळय आनी माती भरपूर आसा भितर. हे म्हाजे आयचें पार्सल. ओके, सो 1 बाय 1 ह्या कुंड्यांनी भरता. इवन हातूनूय मनी प्लांट हाडले चोरून. एंड बाकीची जी आसा न्हू ती काकीक दाखयली हांवें. सकयल काकीन आपले पयलींच्या घरान जितले बीन झाडां लायिल्लीं न्हू सो ते बालदे बीन हाडून हांगा सकयल दवरलेले आसा. सो ती वॉटरिंग सद्दां करता. सो बेटर न्हू तिका सांगून हाडलेलें बरें म्हणून तिका सांगलें की काकी हांवें वयले वयले थोडे कटिंग्स हाडले म्हणून. ओ गॉड, कितल्या लिटराची बालदी ही, पेंटाची ती. ओके, आतां बसता आनी माती भरता बरे भशेन हितून एंड एक सॅम्पलिंग लायता. चलो स्टार्ट करूया. आतां खंयच्या बायलेक लायक जायना आपलें घर किंवा आपले कॉर्नर्स जे आसा ते सारके टेम्पटींग आनी लूक वायज बरें दिसूंक जाय. सो असो कितें लायक ओड म्हाकाय आसा, अशें कितें न्हू हॅबिट्स म्हाकाय आसा. सो ताका लागून म्हटल्यार चड हांव 100% दिना. केन्नाय मूड बीन येयलें न्हू असलें कितें न्हू कार्यक्रम करीत आसता हांव. पराक्रम म्हणूंक शकता, कार्यक्रम न्हू बट पराक्रम म्हणूंक शकता. बिकॉज हातून न्हू घोव म्हाजो म्हाका सपोर्ट अजिबात करिना. बट हांव आसा की नाही हट्टी. सो म्हाका जें मनान येता न्हू तेन्ना हांव करता. बट करता आसतना फूल 100% दिता. सो हे जे वाजीस हांवें ऑर्डर केल्ले न्हू ताका एक्चुली स्लायट होल आहले. तेका म्हणून न्हू होल्स हांवें वाडून घेतले. कितें केलें, जे आमी धार काडटा न्हू कानस म्हणटा आमी ताका. सो ते न्हू गॅसीचेर बरे भशेन गरम केले आनी हे भशेन हांवें होल मारले. एका वाजीसाक फक्त 2 होल आसले. बट म्हाजें म्हटल्यार अशें थिंकींग आसलें की चड होल आसलेले बरें. बिकॉज वॉटर जितलें उरता न्हू, उदक जितलें कुंडेन उरतलें तितलो शेळो धरता आनी माती मागीर पिड्ड्यार जाता. सो व्हांवल्लें उदक बरें म्हणून 1 बाय 1 सगळे वाजीस जे आसा ते ओमते घातले आनी एक एक करून सगळे होल्स मारून घेतले. आतां म्हाका हांगा उगडास येयले. वाजीस हांवें हांगा हाडले, बाल्कनीन हाडले. बट मागीर म्हाका उगडास येयले की न्हू हेज्या पोंदाक कितें तरी घालूंक जाय. लायक फॉर एग्जांपल फातर ना जाल्यार जी आमी नाल्ल आसता न्हू तेजे आमी कातो काडटा
वयलो जो तेजे कवर आसता ते काडटा न्हू ते बीन अशे घालूंक जाय म्हणून. बट मागीर बस्तूकूच उगडास येयले आनी हे सगळें आहलें आमच्या फुड्यान बिकॉज बिल्डिंगे सकयल न्हू आमी उडयल्ले आसा ते बेश्टे केन्नाय धुंवरी बीन घालपाक. बट परतून सकयल वचून हाडपाक म्हाज्यान जायनासलें, म्हाजे सारकें जिवार येतालें. हांवें म्हटलें आसूं हेच मातयेन वयर वयर जितले फातर मेळटा न्हू ते पोंदां घालता आनी ताज्या वयर माती घालता. सो वन बाय वन तुमी पळोवंक शकता मातीचो कलर खूब बेस्ट आसा. उदक घालतकूच न्हू इट टर्न्ड आउट टू ब्लॅकिश, म्हटल्यार काळी माती झाडांक बीन बरी म्हणटा न्हू त्याच भाशेची मेळ्ळी. एक्चुअली म्हाका मातयेची आयडिया ना, बट काकी आनी हांव सकयल मातशें रावंड मारता आसतना तियेन म्हाका म्हटलेलें, वन ऑफ माय नेबर, की हेती माती न्हू रंजना बरी आसा, केन्नाय आमकां जायी पडली जाल्यार आमी पोतयेन भरून दवरया म्हणून. सो तीच कितें हांवें आयडिया लायली आनी वयता आसतना थंय एक बाबडो गवंडी मेळ्ळो आनी ताणें म्हाका न्हू 1 बकेट फूल म्हाका हांगा भरून दिली ताणें माती. अशें म्हणटात न्हू आपलें जें कितें मनान येयलें आनी सारकें आमी मनांतल्यान तें केलें जाल्यार फूल कायनात बी म्हटल्यार आपली साथ दिता त्या भशेनूच. थंय गवंडी आसलो ताका हांवें सांगलें भैया थोडा मट्टी लेती हूं म्हणून सांगलें की हांव माती घेता म्हणून. मागीर तो म्हणपाक लागलो दे दो म्हणून आपुणूच दिता तुका भरोन. मागीर म्हाज्या हातीन जे खोरें आसलें कितें म्हणटा खबर ना म्हाका. सो तें घेतलें आनी ताणें भरलें. मागीर म्हाका कंपावंडा भायर हाडून दिली एंड म्हाका विचारतालो तो की तुका बकेट खंय पर्यंत व्हरक जाय, आपूण व्हरता म्हणून. बट म्हाका न्हू कोणाचो फायदो घेवपाचो इतलें बरें दिसना. सो ताका हांवें सांगलें की आसूं म्हटलें हांव व्हरतां. देन बट तें म्हाका खूब रिपेंट जालें की हांव व्हरतां म्हणून सांगलें की बिकॉज म्हाज्या मनान मागीर येयलें की सपोज ताका सांगलेलें की म्हाज्या फ्लॅटा पद म्हाज्या दारा पद व्हरोन दी, मागीर ताका 50 रुपया किंवा 100 रुपया दिल्ले न्हू म्हाजें काम मातशें बरें इजिली जाता आसलें. बिकॉज थंयच्यान सकयल्ल्यान म्हटल्यार प्लॉटाच्या सायडीन जें हांवें तुमकां दाखयलें न्हू थंयच्यान वयर हाडटा म्हणसर म्हाका नाक्की णव जालें. फूल म्हाजे दुसरे दीस न्हू नॉट दुसरे दीस बट त्याच रातीक फूल म्हाजे हात जॉयंट्स मसल्स बीन खूब पेन जाताले बिकॉज इतली हेवी आहली ती बकेट तुमी पळोवंक शकता. आनी मे बी न्हू एक्चुअली हांवें 3/4 फूल ती बकेट भरून हाडलेली बिकॉज क्वॉन्टिटी वायज म्हाका अशी दिसताली की माती उरतली म्हणून. बट सारकी सगळ्या वाजांनी सेट जाली. सो अशें करून स्ट्रगल करून माती हांवें कशी कशी हाडली वयर बालदी हाडली एंड मागीर हे सगळे वाजीस घेतले आनी वन बाय वन सगळी माती न्हू एका वाजान भरली. एंड हे पळया हे भाशेन हांव सॅम्पलिंग लायता बिकॉज सॅम्पलिंग जी हांवें सकयल्यान हाडली न्हू ती एक्चुअली आमचे सकयल झाडां आसा, जायत्या भाशेची झाडां आसा, लायक जासवंदीची आसा, रोजां आसा, देन कितें तें आबोली आसा त्या भशेनूय आसा. सो थोडी जी आसा पळय ती वीथ रूट हाडली आनी थोडीशी जी आसा सॅम्पलिंग ती विदावट रूट्स हाडली हांवें. सो होपफुली जाल्या पुरो. अशें म्हणटात न्हू एकट्याच्या हातीन रोयिल्लें झाड बरें जगतातूच आनी बरी वाड जाता. म्हाज्या बाबतींत खबर ना, आई आनी म्हाजो पप्पा म्हणटा की तुवें एक टायमाचें काजी लायिल्लें तें आतां बरें जाल्लें आसा म्हणून. फक्त आवय बापाय कडल्यान ही अशी पॉझिटीव रिप्लाय मेळटा. बट हांवें केन्ना अशें लायक एक्सपिरियन्स करूंक ना बिकॉज हाज्याय पयलीं आमी जेन्ना क्वॉटर्सान रावतालीं तेन्ना न्हू थंय हांवें अशें खूब गार्डनींग केल्लें. बट खंयचेंय कोणाचें अशें काडून हाडटालें आनी रोयतालें न्हू ती झाडां जायत नासलीं. बट हांवें नोट केलें जेन्ना बीन म्हाजी आई लायता न्हू असले कितें कोणाचें सॅम्पलिंग काडून हाडटा आनी लायता मागीर तें न्हू एक्चुअली जातातूच. झाडां जातातूच, ताका पानां फुट्टा, कळे येता आनी सगळें जाता. बट म्हाज्या बाबतींत हांवें पळोवंक ना. पळोवया आतां हें सगळें इतली मेहनत खंय पर्यंत म्हटल्यार 100% सक्सेसफूल जाता कितें ना ती. असो मागीर जितली बीन घाण आसली न्हू ती वन बाय वन सगळी क्लीन केली. घाण म्हटल्यार मातीच आसली ती बरे भशेन झाडून घेतली आनी उदकान फूल गॅलरी धुली. आनी वन्स सगळें धुवन जातकूच न्हू आतां म्हाका हे वाजीस बरे भशेन दवरपाचे आसले. आतां दवरपाक एका बेज जायी आसली म्हणून जायते मटिरियल आमचें वेस्ट मटिरियल सकयल पडलेलें आसा. सो तेंच मागीर न्हू ग्रेनायटचो तुकडो आसलो लांबच्या लांब आसलो तो हांवें हाडलो आनी बेज म्हटल्यार ग्रिल्सार दवरली. आनी जितले बीन वाजीस हांवें व्हडले ऑर्डर केल्ले ते हांवें एक सायडीन दवरले आनी जे बारीक हँगींग आसा न्हू ते सद्याकाच सकयल दवरले बिकॉज हाका न्हू म्हाका घोवाची हेल्प जायी. आतां केन्ना तेजो मूड आसतलो आनी केन्ना कशें जातलें तें खबर ना. करतलो तो ना म्हणचो ना, हांवें 1-2 फावटी फाटल्यान लागतकूच करतलो. बट ताका मातशें आतां जगोनी येवनी न्हू झाडां बीन जावनी. सो झाडां जातकूच मागीर ताका सांगूंक शकता की मातशें हें हँग करून दी वयर म्हणून. सो ह्या भशेन हांवें म्हाजी बाल्कनी सेट केली. पळोवंक शकता तुमी हे सगळे वाजीस आसा आनी ह्या वाटेन सगळे पयलींचे थोडे जी झाडां आसली ती आसा. आतां हेजें हँगींग बावल आसा न्हू तो तितलें म्हाका लायक जावंक ना बिकॉज इमेजीसान हांवें पळयल्लें की चड मातशें व्हडलें दिसतालें. बट माय मिस्टेक हांवें सगळें डिस्क्रिप्शन वाचूंक जाय आसलें तें आनी हांवें वाचूंकूच ना. मागीर रिटर्न म्हटल्यार पार्सल मेळटकूच मागीर पळयलें की खूब ल्हान आसा तें. मातशें तरी व्हडलें जाय आसलें बिकॉज झाडांक कशी माती जायी आसता न्हू तितल्या क्वॉन्टिटी भितर. सो तितलें म्हाका लायक फीडबॅक हांव बरे भशेन दिवंक शकना. बट वाजीस वॉज रियली वेरी नायस आनी सारकें बेस्ट दिसता. म्हाज्या बाल्कनीकूय बरे भशेन सेट जालें आनी लूकूय बरो येयलो. सो पळोवया कितपत म्हाजी झाडां म्हाका साथ दिता आनी म्हाजें गार्डनींग म्हाका कितपत साथ दिता. जाल्यारूच म्हाज्या घोवाचें आनी चेड्याचें रिप्लाय बरें आसतलें. काल हांव घरान नासल्या कारणान मागीर चेड्याक हांवें फोन केलें
आनी सांगलें की बाबा म्हज्या झाडांक मातशें पाणी घाल न्हू. सो हे भशेन सगळीं म्हजी वाजस आनी सगळे सेट जाल्ले न्यू वाजीस फॉलोड बाय माय पयलींची म्हाजी तुळस. खूब थकले गायस आनी हें करता करता हालत पळय कशी जाली. म्हाका परतून न्हावंक जाय. सकाळीं न्हावल्लें हांव बट परतून न्हावंक जाय. ओके सो सारकें हेवी वर्क अशें दिसलें म्हाका बट माती वयर हाडीसर खूब जाम जाल्लें हांव. आनी असो म्हाजो हो पळय मिनी गार्डन आसा. मेंबर्स वाडोवंकूय शकता सपोज हेंची कितें तरी पॉझिटीव रिप्लाय येयली जाल्यार. ओके बरे भशेन येवंक जाय झाडां म्हटल्यार कळे फुलां बीन येवंक जाय जाल्यारूच एक उमेद येतली न्हू करपाक. देन सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस वेस्ट करूंक ना. कितें तरी युजफूल केलें. ऑर्डर्स बीन गेल्ले तितून माती बिती मेहनत तर लागलीच सारकी वतान बीन कडकडे वतान सगळें केलें हें. आनी सपोज हो म्हाजो व्लॉग तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक बटन दाबा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. प्लीज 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 सबस्क्रायब करा. ओके सो असो आसलो म्हाजो आयचो ब्युटिफूल आनी मेहनती दीस. सो फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.